सावरकर भाई समाजसेवक समाजा खातीर वावुरपी जनसेवा ही ईश्वर सेवा ह्या तत्वाचे काम करपी अशें आमचे राजेश भाई तशेंच भौमानिस्त शैलेंद्र वेलिंगकर भाई गोमंत परशुराम सेना आमचे अध्यक्ष तशेंच आमच्या सांगता आसा भौमानिस्त आत्माराम गांवकार सर HOD म्हणून तेंच्यांनी वॉलंटरी रिटायरमेंट घेतले गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक हांगा ते सर म्हणून कार्यरत आसले तांचो हालींच बूक पब्लीश जाला पालक तत्व कौशल्याची न्हू कुपिते ते तुमकां मागीर दिले वयतले तशेंच आमच्या सांगता आसा भौमानिस्त सुनील सांतिनेजकर वायस प्रेसिडेंट गोमंत परशुराम सेना तशेंच भौमानिस्त नरेश शिरोडकर समाजसेवक समाजा खातीर वावुरपी तशेंच आमच्या सांगता आसा रमाकांत साळगांवकर भाई ते समाजसेवक आसा समाजा खातीर वावुरपी तशेंच आमच्या हांगाच्यो व्यक्ती भौमानिस्त सुंदर गोसाळी सुंदर गोसाळी मागता तेंच्यांनी मुखार बसका घेवची तशेंच आमच्या सांगता आसा हरी नायक राजेंद्र नायक आनी रघुनाथ नायक हांचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता आनी दत्तराजे कडेन मागता तांच्यानी आमचे मानेस्त आसा ताका फूल दिवन तेंचें स्वागत करचें राजेश दाभोळकर शैलेंद्र विक्टर हांव म्हाका विजय गोसाळी हेंचे कडेन तांच्यांनी आमचे हेर मानेस्त आसा तांचे पोलिओ स्वागत करचें आत्माराम गांवकर सर तशेंच रामा गोसाळी मागता तांच्यांनी आमचे भौमानिस्त सुनील सांतिनेजकर हांचें स्वागत करचें पोर्तुगीज तांच्यांनी भौमानिस्त नरेश शिरोडकर हांचें स्वागत करचें उत्तरा नरेश शिरोडकर आमकां बरोबर हेंच्या कडेन तांच्यांनी आमचे मानेस्त रमाकांत साळगांवकर हांचे फूल दिवन स्वागत करचें तशेंच आमच्या सांगता आसा सुंदर गोसाळी हांचे फूल दिवन स्वागत करचें तशेंच हांव मागता हरी नायक हांचें स्वागत करचें तशेंच रघुनाथ नायक हांचें स्वागत करचें तशेंच आमच्या सांगता आसा राजेंद्र नायक हांचें स्वागत करचें उतरांनी फुलांनी स्वागत जाल्लें आसा मानवी सगळीं भुरगीं आसा वगरच्या बसल्यात तांकां वाज येना सो आमी चड कानून घेनासतना प्रोग्रामाक सुरवात करुया मुखार वयता आसतना हांव मागता हरिनायक हांच्या कडेन तांच्यांनी कार्यक्रम सुरवात करची सगळ्यांक नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली हो जो
सगळ्यां पयलीं आमचे जे मान्यवर आसा चड जाणांक तुमी वळखतल्या आमचे सदांच आमकां प्रत्येक कामाक सहकार्य करणारे आमचे वेलिंगकर भाई परशुराम सेनेचे अध्यक्ष ते आमचे सर राजेश दाबोलकर सर हो कार्यक्रम आनी आमचे इतर मान्यवर हो कार्यक्रम जेन्ना आमकां राजेश सरान आनी आमच्या शैलेश भाई जेन्ना आमकां सांगलें की हरिभाई हे भुरग्यांचो एक वही वांटप कार्यक्रम आमी अख्ख्या गोंयांत करता तेन्ना आतां तुमी आमच्या बरोबर आसा सदांच तुमी आमच्या खातीर कामां करता त्या खातीर पोरू तेंच्यांनी आमच्या कडेन जो विशय घातलेलो तो पोरच्यान आमी हो कार्यक्रम वही वांटप हो करता पोरू आमी ते रामपुरुशाच्या देवळान दवरलेलो अंदूं थंय काही कारणास्तव ह्या ठिकाणी दवरता सांगपाचो म्हणजे मुद्दो जे आयज हे समाजांत मोठे मोठे लोक आसा पूण हे समाज सेवा करप भुरग्यां पर्यंत लोकां पर्यंत ह्यो गरजेच्यो वस्तू आसा बूक वांटप ह्यो गरजेची कोणाक मदत करप कोणाक आमचे कपडे दिवप ह्यो ज्यो वस्तू आसा त्यो साद्या कमी प्रमाणात लोक हे करता तशें प्रत्येक गोश्टीक आमचे वेलिंगकर भाई आमकां सदांच सहकार्य करता तेन्ना हो जो कार्यक्रम आसा तो दर वर्षी आमी करीत रावतले त्यांच्या सहकार्यान आमी तुमची उपस्थिती तुमी भुरग्यांक घेवन येता भुरगीं नेटान येता हांगा आनी हो जो कार्यक्रम आसा तो आमी आतां बुकां वाटपाचो सुरवात करुया जास्त वेळ तुमचो घेयना देव बरें करूं. थँक्यू सगळे मान्यवरांनी त्यांच्या मित्रांनी स्वागत केले हांव मागता आमचे शैलेश वेलिंगकर भाई हांच्या कडेन तेंच्यांनी आपले मनोगत करचे. सगळ्यांत पयलीं आई खेळबायच्या चरणी नमन करता. सन्माननीय व्यासपीठाचेर उपस्थित आदरणीय असे सुंदर गोसावी सर तांच्यांनी भावी पिढी जी आसा ती संस्कारीत आसची म्हणून अनेक प्रकारे ह्या गांवचे आनी एकंदरीत मये हे जे आसा गांवांनी आसा ताची सेवा केली मनोभावेन. गांवचे ज्येष्ठ नागरीक हरिभाऊ नाईक मधुकर बाब नाईक आत्माराम गांवकर सर आणि तांच्यांनी आपले पूर्ण जीवन सेवाभावी अशें व्यक्तिमत्व अशी त्यांची सगळ्यात गोंयभर ख्याती आसा. मूर्ती लहान पण कीर्ती मोठी प्रसिद्धी परामुखते मुखता शिरोधार्य मानून समाजाची सेवा कशी करची अशा प्रकारचे अनेक वस्तुपाठ आत्माराम गांवकरांनी आपल्या शैक्षणिक कारकिर्दीत सुद्धा आमच्या असल्या भुरग्यांक घालून दिल्या. तांच्या कुशीक बशिल्ले सुनीलबाब सांतिलेसकर उपाध्यक्ष श्री परशुराम गोमंतक सेना आजच्या कार्यक्रमाचे केंद्रबिंदू सेवाभावी असे व्यक्तिमत्व राजेशबाब साळगांवकर नरेशबाब शिरोडकर साळगांवकर बाब आणि राजनबाब नाईक आणि हांगा उपस्थित सगळे संस्कारीक शिशू मातृशक्ती हांगा उपस्थित सगळे पालक एक दोन गजाली थोडक्यात सांगता. राजेश बाबा कडेन परिचय तसो जुनो आसा आणि हो उपक्रम करता आसतना त्या उपक्रमान आमकांय सहभागी करून घेवपाचें मोठें मन जें आसा तें राजेश बाबान दाखयलें. एकंदरीत भारतीय दृश्टिकोन जो आसा सेवे कडेन पळोवपाचो ती सेवे कडेन आमी पळयतना ही निस्वार्थ निरपेक्ष निसंग आसूंक जाय अशा प्रकारचो दृश्टिकोन आसा. पाश्चात्य सभ्यता म्हणजे वेस्टर्न सोसायटी ज्यो आसा तांच्यामुळे हांगा अनेक आमकां म्हणजे युवा पिढी यांची भरकटलेल्या स्थितीन आसा आणि तातूंतल्यान मनीस जगतलो जाल्यार अनेक थीम्स ज्यो भायर सरतात अजूनय त्यो प्रचलीत आसा. तातूंतली एक म्हणजे सर्वायवल ऑफ द फिटेस्ट, दुसरी लिव्ह अँड लेट लिव्ह, परफॉर्म ऑर पेरिश. सर्वायवल ऑफ द फिटेस्ट म्हणजे जो कोण सबळ जो आसा ताकाच अधिकार आसा ह्या संवसारात मनीस म्हणून जगपाचो. हो जंगल लो एक्चुअली म्हणजे भारताचो दृश्टिकोन आणि पाश्चात्य देश जे आसा तांची विचारसरणी हातूंतलो मूलभूत
फरक हो आम्ही भारतीय समाज जो असा एकंदरीत गोंयचोय समाज संस्कृतीनिश्ठ समाज जो असा तो सृष्टीच्या प्रत्येक अस्तित्वान दिव्यत्व पळयतात भव्यत्व पळयतात म्हणून आम्ही न्हंय कावय मानतात दोंगरांची आम्ही पूजा करतात झाडांची पूजा करतात आणि यत्पिंडे तत् ब्रह्मांडे सगळ्या मनशांनी जे सगळे ब्रह्मांडान आसा ते मनशाच्या अंतरांतल्यान आसा अशा प्रकारची एक दर्शन जे आसा ते भारतीय दर्शन आसा सर्वायवल ऑफ द फिटेस्ट म्हणजे जनावरां पशु योनी जी आसता तिका भोग योनी म्हणटात मनुष्य योनी कर्म योनी जंगलांनी हे चलता इन्स्टिंक्ट जो आसा इन्स्टिंक्ट फॉर सर्वायवल स्वताचें अस्तित्व राखपा खातीर जिवंत रावप हें जनावरांक कळटा जनावरांक परमेश्वरान सृष्टी रचयित्यान बुद्धी दिवंक ना ती मनशाक दिली त्यामुळे हांगा कोण जो फिटेस्ट आसतलो आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान तो दुसऱ्याक सर्वायव करतलो वन हू इज फिटेस्ट विल मेक अदर्स सर्वायव लिव एंड लेट लिव न्ही जियो आनी जिने दो न्ही जिने दो तब जियो अशा प्रकारचे व्यक्तिमत्व आम्ही समजा आमचे सगळे संत वाङ्मय पळयले सगळे वेद पुराणां पळयली जाल्यार सेवेक धर्माच्या आमच्या अधिष्ठान जे आसा ती सेवा हे आसा सत्य करुणा शुचिता तपस असे 4 आधारस्तंभ सनातन धर्माचे आमकां सांगल्या करुणा म्हणजे संवेदना मनशांकूय दिल्या जनावरांकूय दिल्या संवेदनांतल्या कृती जी फुडली स्टेज जी आसा ती करुणा आणि करुणेंतल्यान कितें तरी कृती करप हे फक्त मनशाक शक्य आसा जनावरांक बुद्धी नाशिल्ल्यामुळे संवेदना पुरते ते तितलेच सीमित उरतात दुर्दैवान आमचो समाज जो आसा तो आपकेंद्रीत जायत चल्ला समाजान एका प्रकारची विसंगती नैराश्य प्रमाद दिसून येता ताचे प्रमुख कारण जे आसा ते आमच्या धर्मान दीक्षित केल्ली जीवनमूल्य सनातन धर्मांतल्या संस्कृतीच्या अधिष्ठानाचेर जीवनमूल्य जी भगवद्गीतेन बरयला जे आमच्या संतांनी संत ज्ञानेश्वर संत तुकाराम संत एकनाथ संत चोखामेळा समर्थ रामदास अशा प्रकारचे असंख्य सोयरावाला तांबी हे गोंयचे संत पेडणेचे तांचे लिखाण समजा पळयले जाल्यार ते सेवा केंद्रीत आसा लिखाण त्यामुळे आमच्या दृश्टींतल्यान मनीस जितलो भोगी तो सकयल्या निम्न स्तराचो मनीस जितलो त्यागी आणि दानी तो ताचे स्तर जे आसा ह्या देशाच्या इतिहासात ह्या राज्याच्या इतिहासात सुद्धा जाणे त्याग केलो दुसऱ्यां खातीर दुसऱ्यांची सेवा करपाक निस्वार्थपणे अशांचे स्थान जे आसा ते समाज मानसान मोठ्या प्रकारचे आसा अशाच प्रकारची उदाहरणां जी आसा ती आजच्या समाजात निर्माण जावची पडटा राजेशबाब दाभोळकर फाटलीं 10 वर्सां हें कार्य जें आसा तें अविरतपणे अखंडतेन अविरामतेन करता मायक मेळटकूच भाशण दिवप हें सामकें इजी हांव अनेक असले लिडरांक वळखता जे लिडरांची बिरुदां घेवन मिरयता आनी फक्त तत्वज्ञानां सांगतात लोकांक आनी प्रत्यक्ष कृतीन जो मनीस जे सांगता तत्वज्ञान ते समजा ते आचरणान हाडिना जाल्यार ताका समाज कसल्या प्रकारचो प्रतिसाद दिता तो आमकांय खबर आसा क्षणीक दृश्ट्या त्या मनशाक तें भाशण करतकच मातशें मोठें दिसता पण जीवनांत तत्वज्ञान उतरून तें तत्वज्ञान प्रत्यक्षान जगप अशा प्रकारची खूब कमी मनशां जीं आसा तातूंतलें एक व्यक्तिमत्व म्हणजे राजेशबाब दाभोळकर आत्माराम गांवकार सरूय आमच्या मदीं आसा अशाच प्रकारचे सेवाभावी व्यक्तिमत्व सो ह्या कार्यक्रम जो आसा हो उपक्रम जो आसा तो अंदू ताजें 10वें वर्स राजेश हो आतां हांव ताका सदांच म्हणटा की राजेश आतां व्यक्ती उरोवंक ना राजेशाचें व्यक्तित्व जाता व्यक्ती आनी तत्व जेन्ना एकत्र येता तातूंतल्यान व्यक्तींतल्यान व्यक्तित्वा पर्यंत वचपाची ताजी वाटचाल जी आसा ती समाजाभिमुखी वाटचाल ती अत्यंत सामकी आश्वासक वाटचाल आसा आनी हाजें हें जें आसा हाजो प्रत्यय जो आसा तो सगळ्या आमकां गोंयकारांक पावलो पावली येत आसता शैक्षणीक साहित्य वितरण कार्यक्रमा बरोबर अनेक सामाजीक कार्यांनी राजेश बाबांचो वांटो आसता आनी अशा प्रकारे यथायोग्यरित्या ते ज्या प्रकारे समाजाची काही अपेक्षा न करता स्वार्थरहितं कार्यमेव समाजस्य हितं करोति हे जीवनाचें ब्रीद दवरून व्यक्तिगत पुरुषार्थाच्या आधाराचेर तांच्यांनी अर्थार्जन केलें दान आनी सेवा जी आसा ते 2 दृश्टिकोण आमच्या हातूंतल्यान हांव रोखडें सांगता आनी सोंपयता ते 2 दृश्टिकोण जे आसात तातूंतले शतहस्त समाहार सहस्त्रहस्त विकिर शतहस्त समाहार म्हणजे कितें मनशान मनुष्य योनी जी आसता ताणें 100 हातांनी जोडचें आनी सहस्त्रहस्त विकिर म्हणजे 100 हातांनी जे जोडलां ते 1000 हातांनी ताणें समाजाक वाटपाचे अशा प्रकारचे प्रयत्न करता अशा प्रकारचे वर्णन आसा दानमेवोत्तमं भोगम धनस्य मन्य
श्रीमंत मनीस जे असतात, श्रीमंत आणि हुशार जे असतात, ते आपल्या संपत्तीचे सार्थक कित्याक मानतात? ते संपत्तीचे सार्थक जे आसा ते दानान मानतात. हाचे प्रत्यक्ष प्रकटीकरण जे आसा ते राजेश बाबांच्या एकंदरीत तांच्या जिवनाची परिक्रमा जी आसा हाचो आमकां सगळ्यांक प्रत्यय आयला. हांव आई केळबाई कडेन राजेश बाबा आणि तांच्या कुटुंबाक अशाच प्रकारचे समाजाभिमुखी कुटुंब ते एकंदरीत तांकां निरोगी काया, आयुरारोग्य, सुख, समाधान आणि समाजाची सेवा करपाचें सामर्थ्य जे तांच्यांनी दाखयलां आतांच्या प्रतिकूल आणि विषम परिस्थितीत अशा प्रकारचे सामर्थ्य तांकां लागू अशी प्रार्थना करता आणि माझे 2 शब्द सोबयता. थँक्यू शैलेंद्र भाई, तुमच्याकडे तुम्ही बरें मार्गदर्शन केलें आमच्या सगळ्या पालकांक तशेंच भुरग्यांक. मुखार वयता आसतना हांव मागता आमचे आत्माराम बाबर सर हांच्या कडेन तांच्यांनी आमचे पालक आसा जमिल्ले आसा तांकां मार्गदर्शन करचें. नमस्कार सगळ्यांक. देवी केळबाईच्या चरणी नमन करून आणि माचेर बसलेले सगळे मानिस्त, रिपिटेशन जातलें म्हणून नांव घेयना क्षमस्व. हांगासर बसलेले सगळे भुरगे, माता भगिनी आणि पालक वर्ग, हांव चड वेळ घेयना कारण फंक्शनाचो मेन हे आसा आणि राजेश दाभोळकर तुमकां संबोधीत करतले. त्यामुळे हांव चड वेळ घेनासतना तुमकां सगळ्यांक म्हाजो एक प्रश्न आसा. हांगासर पालक जे बसलेले आसात सगळे किंवा त्यांचे पालकत्व सगळे जाणटे आसूं शकता, तांकां सुद्दां आणि व्हडले भुरगे आसात जे फुडें वचून पालक जातले. अशा सगळ्यांक हो प्रश्न आसा म्हजो. कितल्या जाणांक दिसता की आपली भुरगीं शैक्षणीक दृश्ट्या ताजो परफॉर्मन्स बरो करून एक कोण तरी मोठो मनीस म्हणजे आर्थीक दृश्ट्या ताका मोठो मनीस म्हणिना, वैचारीक आणि आर्थीक हे दोनूय बाजू ज्यो आतां शैलेंद्र वेळीकरान मांडल्यो तशें सक्षम आणि समाजाचें नेतृत्व करपी एक मोठो मनीस जातलो, मोठी मनीस जातली अशें कितल्या पॅरंटांक दिसता आजच्या? आपले भुरगे शैक्षणीक दृश्ट्या बरी कामगिरी करपाक जाय अशें कितल्या जाणांक दिसता आजच्या? कोणाक दिसना? हां सर, हळू हात वयर येता कारण हो करता काय तो करता अशें आसता. मग प्रत्येक जाणांक दिसता की आपले भुरगे जे आसा ते शैक्षणीक दृश्ट्या ताजो परफॉर्मन्स उच्च तरेचो जावपाक जाय. आणि आमी जेन्ना स्कुलान धाडटा भुरग्यांक, कॉलेजान वयता, खंयच्या शैक्षणीक संस्थेन वयता, तेदे वेळार आमी टिचराचेर सोडटा. टिचरान आतां आमचें कितें काम? टिचरान शिकोवपाचें. म्हणजे भुरग्याचो परफॉर्मन्स देंवलो जाल्यार टिचराचेरूच येयलें आनी भुरग्याचो परफॉर्मन्स जर बरो आसलो जाल्यार टिचराकूच मेळ्ळें. मागीर पालकाचो रोल कितें? खरें म्हणलें जाल्यार शैक्षणीक हितून एक ट्रायंगल, त्रिकोण आसता. त्या त्रिकोणाचो एक भाग आसता तो विद्यार्थी, दुसरो भाग आसता तो शिक्षक आणि तिसरो भाग जो आसा तो पालक, पॅरेंट्साचो भाग जो आसा तो अत्यंत म्हत्वाचो आसता. आणि पालकत्वाचो भाग जर नासत किंवा कमी आसत जाल्यार शैक्षणीक प्रगतीन भुरग्याच्या बाधा येता. फक्त टिचर आनी भुरग्याचेर डिपेंड ना, तर त्या पालकाचेर सुद्दां डिपेंड आसा. आणि भारतीय संस्कृती प्रमाणे कुटुंब वेवस्था जी आसा ती सगळ्यांत मोठी आसा. आणि म्हणून प्रत्येक भुरग्याची पयली शाळा जी आसा ती कुटुंब आसता, घर आसता आणि तेजे पयले जे शिक्षक आसता आणि कायम शिक्षक. हांव पयलेच म्हणिना कित्याक म्हजो बापूय हालीं काही वर्सां पयलीं गेलो, पण ह्या वयाचेर सुद्दां हांव ताजे कडेन शिकतालो आनी तो म्हाका सतत गजाली सांगून वेवस्थीत मार्गार दवरपाचो प्रयत्न त्याच्या दृश्टीन करतालो. आणि त्यामुळे प्रत्येक पालक हे शिक्षक असतात, कायम शिक्षक असतात. पहिले शिक्षक असतात ते कायम शिक्षक असतात. आणि ह्या पालकत्वाच्या भुरग्यांच्या संगोपनांतल्यान विविध गजालींचो आमच्या कडेन कावूर मारलेली आसता की कशें भुरग्यांक वयर काडप, कशें करप, एज्युकेशन तुमच्या कडेन आज ते म्हाका कांय कळना तुमच्या अभ्यासाच्या अशें म्हणून सोडून दिवपाक मेळना.
आम्ही जे पुस्तक बरयला आता जे सांगला त्याच्यो कॉपीज तुमकां मेळट्यो. त्या पुस्तकांतली उदाहरणां वाचल्यानंतर लक्षात येतलें की एक अशिक्षीत बाई जी लोकांच्या घरा वचून धुणी भांडी करताली ते बाई आपल्या चलयेच्या शैक्षणीक कितलें योगदान दिलें त्याचे तशासारखी उदाहरणां त्या पुस्तकांत सापडटलीं. म्हणून म्हाका दिसता सगळ्यात मोठो घटक जो आसा भुरग्याच्या शैक्षणीकच्या हितून टिचरा पेक्षा मोठो म्हळ्यार खरें म्हणल्यार आवय बापायक आमच्या संस्कृतीन सुद्दां गुरू सारके किंवा गुरू पेक्षा बरें स्थान दिल्लेलें आसा तें वगीच न्ही. आनी ती जर आमची पालकत्वाची हें जर वेवस्थीत करून शैक्षणीक दृश्ट्या भुरग्यांक वयर काडपाचें आसा जाल्यार तें पुस्तक जरूर वाचा तुमी. फक्त वाचा म्हणून सांगना तें प्रॅक्टिकल गायड बूक आसा. धावेचें गायड बूक घेतला न्ही आमी भुरगे धावे पावले की तशे पद्दतीचो गायड बूक आसा तो जो तुमकां शैक्षणीक दृश्ट्या भुरग्यांच्या संकल्पना वेवस्थीत वयर व्हरतलो. आनी इतलेंच न्हू तुमी जर दुकानार गेले साखर घेवपाक जाल्यार कितें सांगतले साखर दी म्हणून. दुकानदार कितें विचारतलो कितली जाय काय म्हणून. तुमी जो पर्यंत सांगना 1 किलो जाय 2 किलो जाय तो पर्यंत साखर मेळची ना. म्हणजे कितें तरी मेजरींग पॅरामिटर्स आसा. तशा पद्दतीचे आपले पालकत्व कितल्या लेवलाचे आसा तें मेजपाक मेळटा. ते मेजल्या नंतर तुमकां लक्षात येता की आपूण कितल्या लेवलाचेर आसा आनी कितले लेवल वाडोवपाक जाय. आणि तशा पद्दतीचे लेवल वाडोवन तुमी तुमचो फूल पोटेन्शियल तुमची जी जितली शक्ती आसा ती वापरून त्या भुरग्याक टॉप हेचेर व्हरपाक शकता. आनी अशी जिवंत उदाहरणां त्या पुस्तकांत दिल्लेली आसात. सुंदर आतां शिरगांवची जात्रा थंयसरले दोंडू भिकू नायक हे जे साहित्यीक आसा अजरामार जाले त्याची उदाहरणां आसात. म्हाजें स्वताचें उदाहरण तेतून आसा. एक नॅशनल लेवलाचें एक इंटरनॅशनल लेवलाचें उदाहरण आसा ज्यांच्यांनी आपल्या भुरग्यांक कशी वयर काडली आनी तेतूंतली प्रेरणा घेवन म्हाका दिसता पालकांनी जर तें केलें जाल्यार गोंयचेच भुरगे शैक्षणीक दृश्ट्या फाटसून उरचे ना असो म्हाजो ठाम विश्वास आसा. आनी सगळ्यात शेवटी जर समाजात बदल घडोवन येवपाक जाय जाल्यार शिक्षण हें क्षेत्र जें आसा पळय ते समाजात बदल घडूंक शकता असो म्हाजो ठाम विश्वास आसा. आनी म्हणून ह्या योग्य मोस्ट एप्रोप्रिएट कार्यक्रमाक म्हाका आपयलो तेज्या बद्दल हांव खरें म्हणचें राजेश दाबोळकर आनी बाब शैलेंद्र वेलिंगकर ह्या आनी सुनील सांतिनेजकर आनी हांगसरले बसलेले आयोजक त्यांचे हांव खरोखर मना पासून आभार मानता. आनी त्यांच्या ह्या शैक्षणीक दृश्ट्या प्रकल्पांचे बाकीचेय कामां करता दिसते. हांगासर कळ्ळें की घर सुद्दां बांदून दिता पण शैक्षणीक दृश्ट्या स्पेशली आय एम कन्सर्न अबाउट दॅट शैक्षणीक दृश्ट्या हे अशा पद्दतीचे प्रोजेक्ट करता ताका खरोखर वालोर आसा. आनी तांकां तांचें अभिनंदन करता आनी फुडल्या वाटचालीक तांकां हांव शुभेच्छा दिवन हांगासरून थांबता. थँक्यू. थँक्यू सर. तुमचें मार्गदर्शन परत फलदायी जातलें आमच्या बालकां खातीर. तुमी तें सरांचो बुकूय आसा सरांचे पब्लीश केला ते विनामूल्य अशें उपलब्ध करून दिला ते तुमकां मागीर मेळटलें. कोणाक इच्छा आसा ते आमचे कडल्यान घेवं शकता. लायट मातशी गेल्या एक 2 मिनटां वाट पळोवया लायट येता की ना ती. ताच्या उपरांत आमी पयलीं बूक घेवया. आमी बूक वाचपाक सुरवात करुया. बाकीचें जें मार्गदर्शन उलोवपाचें आसा तें मागीर लायट येयल्या उपरांत तें करून घेवया. पयलें सेशन घेता आसतना आमी 1st to 4 हाची जी आमचे कडेन नांवां आयलीं त्या भुरग्यांक आमी पयलीं वाडटा. पहिली ते चौथी भुरग्यांनी येवचें.
बाई मागचं ना. बाबा काही बाबा देऊ आपण पुस्तकांना विविध मोठ्या पुस्तकाचा काही बाबा नमस्कार सर. मस्त ना फक्त ते स्टँडचे ते ना ना हां सजी या भुरग्यामध्ये एक असं हो येस फोटो घेताना येस सरस हॅलो सगळ्यांनी विद्यार्थी मालवणीवर भुजबळ नमस्कार. नवाच घ्यायचं बघतो नवा ऑर्डर कर. त्याचं आत्याच गावानं फुल घ्यायचं तुका ऑर्डर करता. बाय आता yang dua ini ya. Mulai dari nada
Oh yeah. Yeah. After standing, hold up. 좀 그래요. 그렇죠. 아. 애들이 뭐. Yeah. Sir, 665 views. Okay.
सगळी मागची नाव हॅलो माशी नाव एक ग्रुप हॅलो बरोबर बरोबर यार यार शाण्या
बाय सगळे घेऊया मास्टर बुक घे दोन बुक या बेगीन घे ओके ठीक आहे पुढे पडूया येस आणि कोणा नका नका या बाबा या हा या हा ओके हा बस आपला ऐसा आजी भाई आय तुम्ही हांगा मय हांगासर तुम्ही आयज भुरग्यांक पुस्तकां वाचल्या हाजे बद्दल आमकां सांगात. पळय हो कार्यक्रम बरे 2014 सुरवात केल्ली आहे. तो आमच्या रेज मगूस गांवांत सुरू केल्लो. एक भाऊ साहेब बांदोडकरांचे हें आसलें गांव ते शाळान शिकेल तो टिकेल म्हणून तो थोड्या प्रमाणात फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता आनी तो करता करता तो साळगांव मतदारसंघात गेलो. साळगांवच्यान मागीर तो पेडण्या पर्यंत पावलो. सांखळे म्हण मागीर नागजर म्हण मेर्शे म्हण विविध भागांत आनी पोरूच्यान आमी आमचो शेरेंद्र वेलिंगर म्हाका म्हणटालो कितें राजेश बाबा आमी आमच्या मया थोडी भुरगीं आसा खरीच गरजू विद्यार्थी आमी थंयल्यान चल करुया. पूण म्हाका इतको अभिमान वाटता कितें आसा पोरू जवळ जवळ म्हाका दिसता 9,000 भुरग्यांक म्हाज्या माध्यमातून मदत करपाचो प्रयत्न केला जेणे करून तेंचे फुडले शिक्षणा बद्दल भविष्य उज्वल जावचें म्हणून हो म्हजो एकूच उद्देश आसा.
तेजे पलीकडे कांय ना. अंदू म्हाका जवळ 10,000 भुरग्यां गोंया पर्यंत पावपाक जाय. तशेंच उत्तर गोंयांत जवळ जवळ 500 भुरग्यांक म्हाका गणवेश दिवपाचो म्हणजे युनिफॉर्म दिवपाची इच्छा आसा. तो प्रयत्न करता आनी तुमच्या माध्यमातून आव्हान करता. खरीच कोणाक समज गरज आसा युनिफॉर्माची, तेणी म्हाजे कडेन किंवा आमचो शैलेंद्र वेलिंगकरा कडेन किंवा इतर कोणाय कडेन कॉन्टॅक्ट करचो. खरीच गरज कोणाक आहा तेका हांव परत सांगता एकदा, कित्याक युनिफॉर्म म्हणजे प्रत्येक जाण येतलो, पण खरीच गरज कोणी आसा पळय तेणी फुडाकार घेवचो आनी म्हाजे कडेन येवचो, जेणे करून म्हाजो युनिफॉर्म किंवा म्हाजे वया वाटप आसा ते लोकां पर्यंत पावचो. एकूच म्हाजो उद्देश आसा. हय, नमस्कार. हांव शैलेंद्र वेलिंगकर. आजचो समाजाभिमुखी असो उपक्रम जो जालो तो फाटलीं 10 वर्सां अव्याहतपणे अखंड रित्या राजेश बाब दाबोळकर जे नावाजलेले सामाजीक कार्यकर्ते आणि तांच्यांनी क्षेत्र जे निवडलां तें शिक्षण क्षेत्र. ह्या शिक्षण क्षेत्राची मनोभावे सेवा उपेक्षित, वंचित, गरीब जी आमची गोंयची भुरगीं जी आसा तांच्या पर्यंत शिक्षणाची गंगा पावप अशा प्रकारचे उदात्त ध्येय घेवन राजेश बाब फाटलीं 10 वर्सां कार्यरत आसा. फाटल्या 2 वर्सां आमकां तांच्यांनी संदी दिली की श्री परशुराम गोमंतक सेना अनेक रचनात्मक कार्यांनी गोव्यात कार्यरत आसा. आमच्या रचनात्मक कार्याच्या आयामातर्फे तांचे कार्यक्रम आमी आमचे खंय खंय हें आसा समित्यो आसात, आमच्या परिचयाचे लोक खंय खंय आसात थंय थंय तांच्यांनी आयोजीत करचे अशा प्रकारचे मोठी हें तांचें हें जें आसा उपकार जे आसा तांच्यांनी आमचेर केले हें आमी सौभाग्य मानता. हांव राजेश बाब दाबोळकरांची ही शैक्षणीक गंगा गोंयच्या गांवां सगळ्या गांवांनी पावची अशा प्रकारची परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करता आणि अशाच प्रकारचे निस्वार्थ निरपेक्ष सामाजिक काम जे आसा ते तांच्यांनी अखंड रित्या चालूच दवरता अशा प्रकारची शुभकामना हांव तांकां दिता आणि आय विश हिम ऑल द बेस्ट. सर येस. नमस्कार. हांव आत्माराम गांवकर. आजच्या अशा सुंदर सोहळ्याक श्री परशुराम गोमंतक सेनेचे आयोजित आणि श्री राजेश कळंगुटकर यांच्या राजेश दाभोळकर यांच्यानी आज जे शैक्षणिक क्षेत्रातले काम हांगासर तांचे पळयले हांवें वह्या वाटप आसो किंवा हांवें पयरूच प्रकाशीत केल्लेले पालकां खातीर पुस्तक वाटप आसो. खरें म्हणचे जाल्यार हें पुस्तक जें आसा हें परिवर्तनकारी पुस्तक आसा अशें शिक्षण क्षेत्रांतल्या मोठ्या मोठ्या मान्यवरांचें मत आसा आनी हांवूय त्याच मताचो आसा. शिक्षण क्षेत्रांतल्यान अमुलाग्र बदल घडोवन मनुश्याची क्रांती आणि देशाची आणि संबंध जगाची जी बरी क्रांती घडोवंक शकता ती म्हणजे शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान असो म्हाजो ठाम विश्वास आसा. आनी ताका लागून जे हांवें पुस्तक बरयलें त्या पुस्तकाचे विचार सगळ्या पर्यंत पावपाचे ही संकल्पना बाब राजेश दाभोळकर आणि शैलू वेलिंगकर आणि तसेच सुनील शांतिनेजकर आणि तांचे सगळे वांगडी यांच्यांनी उखलून धरले. तांच्या खातीर म्हाका खरेखर तांचे जे एफर्ट्स आसात ते कौतुकास्पद आसा आणि तांकां हांव खरें शुभेच्छा दिता. एक दुर्लक्षित घटक आसा तो म्हणल्यार सगळे स्टुडंटाचेर कॉन्सन्ट्रेट करता. सगळे जाण टीचर आपले काम व्यवस्थित करता, पण सगळ्यात मोठो जो घटक आसा ह्या शिक्षण क्षेत्रांतलो तो म्हणजे पालक. त्याच्या खातीर फॉर्मल कोर्सीस अशें कांय ना. हांगा टिचरांक BEd आसता, स्पोर्ट्स टिचरांक BPEd आसता आनी कितें PhD पर्यंत आसा आनी तें जाय हांव ना म्हणिना. पण पालकांक शैक्षणीक दृश्ट्या भुरग्यांक मदत करपा खातीर जी कितें तकली जाय जे कितें हें जाय ताच्या खातीर बॅचलर इन पॅरंटींग ऑफ अ चायल्ड असो खंयच कोर्स ना. हें म्हाजें जेन्ना लक्षांत आयलें भुरग्यांच्या शैक्षणीक दृश्ट्या वयर तांकां जर काडटलो जाल्यार पॅरंट सक्षम पयलीं जावपाक जाय. पॅरंट्सांक कळपाक जाय आपूण कशा पद्दतीन करपाक. सगळ्यांची इच्छा आसा पॅरंटाची, पण म्हाज्या लक्षांत येयलें की तें अशें कितें फॉर्मल कांय ना. त्या दृश्टींतल्यान पॅरंट्सांक एक सिस्टमॅटिकली गायड मेळचो त्या दृश्टीन पालकत्व कौशल्यांची 9 गुपिते हे पुस्तक जे हांगासर पुस्तकाचें वितरण जालां वाटप जालां बाब दाभोळकरांच्या हातांतल्यान आनी तांच्यांनी स्पॉन्सर केला. ताका लागून म्हणजे ह्या म्हाज्या वैचारीक हेचो आनीक फैलाव आनीक फुडें वचपाचो मदत तेंच्यांनी केल्या. ताका लागून म्हणजे फायनल सगळ्यांचो तेंचो म्हाजो एकूच उद्देश आसा की
शिकणाऱ्या प्रत्येक भुरग्याची शैक्षणिक प्रगती जावपाक जाय आणि ते आमच्या सगळ्यांच्या कॉमन उद्देशान ह्या पुस्तकाचे सुद्धा त्यांच्यानी वितरण केला. तांकां आभार मानीत तितले थोडे आसा. धन्यवाद. आणि कोण आहे का? येस नमस्कार. नाव सांग तुमचं. माझे नाव हरिरामा नायक गांवकार, केळबाई वाडा. आयज 2 वर्सां जाली हो जो येदो मोठो कार्यक्रम जो घडोवन हाडला, पुस्तक वितरण सुवाळो, पोरच्यान पोरूं आमकां 100-150 भुरगीं मेळ्ळी. आयज निदान आमकां कमी ते 300-250 सुमार भुरगीं मेळ्ळी. हो जो तेंचे कार्यक्रम जो आमच्या मया मतदारसंघार आयज जो राजेश दाबोलकर, शैलेंद्र वलीकर हेंच्यांनी जो घडोवन हाडला, हांव देवी केळबाई कडेन अशेंच मागता की तेंच्यांनी हो कार्यक्रम अख्ख्या गोंया पर्यंत पावोवचो आनी मयान हेज्या पेक्षा आनी भुरगीं येतलीं आनी हो कार्यक्रम असो मोठो घडोवन तांकां देवीन बरीच बुद्ध दिवची. आनी आमचो हो कार्यक्रम केल्या बद्दल हांव तेंच्या मनासून धन्यवाद करता आनी हे 2 शब्द सोंपयता. गेल्या वर्षी प्रमाणे यंदाही राजेश दाभोलकर, शैलेंद्र वळीकर सर, आत्माराम गांवकर तेंच्यांनी जे एफर्ट घेवन हांगा जे भुरग्यांक पुस्तक वाचपाचें काम केलें तेचो मोठो अभिमान आमकां आसा. आनी शैलेंद्र वळीकर सराक, राजेश दाभोलकर सराक हेंच्यांनी आमकां भरपूर मदत केल्ली आहा ह्या पयलीं आनी अशीच आमी तेंची देवी कडेन मागता की फुडें बी आमकां मदत करची. नाव कितें? नाव कितें? म्हजें नांव राजन दत्ताराम नायक. किंवा